This Easter, pamper your dear ones with special Easter goodies from Baked Fusion, brimming with love and delightful flavors of the season. Choose from a host of traditional delights, including hot cross buns to chocolate Easter eggs, baked pies, baked meats, and specially curated Easter lunch feasts. Call 9890-693-360 to pre-order before the 29th of March. Baked Fusion, cakes, bakes, and snacks. Good afternoon and welcome. आमच्या वांगडा या आयच्या प्रेस कॉन्फरन्सात पार्टीचे अध्यक्ष आणि नॉर्थ गोवाचे आमचे कॅन्डिडेट मनोज परब आसा. इलेक्शन्स जशे लागीं येता तशे खुबशे इश्यूज आनी खुबशे इश्यूज नवे इश्यूज आमकां आयकोन येता. 2 दीस पयलीं एक रिपोर्ट आउट जालो, जो रिपोर्ट इंडियन एम्प्लॉयमेंट रिपोर्ट फॉर द इयर 2024 वो लॉन्च जालो. आनी वो रिपोर्ट आसा की जी फाटली 20 वर्सां आसा 2000 फ्रॉम 2002 टू 2022 पर्यंत म्हणजे 2000 फ्रॉम 2000 एंड 2022 जे सगळे अनएम्प्लॉयमेंट्स कितले लेबर जाय इंडियेक कितले लेबर फोर्स जाय कितले एम्प्लॉयड आसा कितले अनएम्प्लॉयड आसा खंयचे स्किल्स जाय तो एक कॉन्सॉलिडेटेड रिपोर्ट हो तिसरो रिपोर्ट तेंच्यांनी तसो 20 वर्सांचो कॉन्सॉलिडेटेड रिपोर्ट तेंच्यांनी केला. आनी हे करता आसतना इंडियन लेबर ऑर्गनायझेशन जो ऑर्गनायझेशन आसा आनी इन्स्टिट्यूट फॉर ह्युमन डेव्हलपमेंट हे दोनूय इन्स्टिट्यूटांनी मेळोन हो रिपोर्ट केल्लो आसा. तुमकां खबर आसा एवरी इयर जी आमची मिनिस्ट्री ऑफ प्लॅनिंग एंड स्टॅटिस्टिक्स एंड इम्प्लिमेंटेशन आनी नॅशनल सर्वे सॅम्पल सर्वे हे सर्वे करता आनी कितले इंडियेक आनी कितले एवरी स्टेटीन कितले लेबर जाय आनी कितले यूथ अनएम्प्लॉयड आसा कितले फिमेल वर्कर आसा कितले मेल वर्कर आसा कितलो तांकां कितले ते एम्प्लॉयड आसा अनएम्प्लॉयमेंट आसा ते सगळे रिपोर्ट्स करता. त्याच्या प्रमाणे लास्ट इयरचो रिपोर्ट येयल्लो तितून इंडियाची जी नॅशनल एवरेज आसली ती 6.8% आसली अनएम्प्लॉयमेंट आनी गोंय जे आसा ते 9.7 आशिल्ले. सो आतां हो रिपोर्ट असो शॉकिंग एक रिपोर्ट येयला एनालिसीस तितून अशें कळ्ळां की जो नॅशनल एवरेज 6.8% आसा अनएम्प्लॉयमेंट रेट तितूंतले जे मेजॉरिटी आसा म्हटल्यार 83% आसा ते यूथ आसा. सो जे लिडींग न्यूज पेपर आमी तुमी फाटल्यान पळोवंक शकता की तितून म्हणलां की 83% जे अनएम्प्लॉयड आसा टोटल अनएम्प्लॉयड जे 2022 वर्सान जे रिपोर्ट येयला तितून जे 83% आसा ते यूथ आसा आनी अरावंड 65% जे आसा अनएम्प्लॉयड ते टोटल अनएम्प्लॉयड 65% ते एज्युकेटेड यूथ आसा. म्हणजे 83% टोटल यूथ आणि 65% आहा ते एज्युकेटेड आसा. बरं फुडें तुमी पळोवंक शकता असो एनालिसीस तेंच्या रिपोर्टांनी केला तो सायडीक तुमी 2022 चे पळोवंक शकता 82.9% 83% आहा ते अनएम्प्लॉयमेंट आहा ते यूथ आसा. टोटल जर 6.8% नॅशनल एवरेज आहा तितूंतले 83% आहा ते यूथ आसा आणि 65% आहा ते एज्युकेटेड म्हटल्यार हायर 12th स्टँडर्ड एंड अबव आसा पळय ते आसा. पण फुडें आमी पळोवंक गेल्यार द अनएम्प्लॉयमेंट रेट म्हणजे 6 टायम्स मोर आसा जो एज्युकेटेड आनी हायर एज्युकेशन एंड सेकंडरी एज्युकेशन जर 18.4 आसा तेच्याकून 6 टायम्स मोर ही रेट आसा. आनी ही रेट अशी रेट कशी म्हटल्यार जेन्ना नॅशनल सर्वे सॅम्पलान लास्ट इयरचो रिपोर्ट काडलेलो जेन्ना गोंया तितून 9.7 धरलेले आनी नॅशनल लेवल 6.8% जाल्यार हे 2022 इतल्यो डबल इंजीन सरकार आसून इतले बीजेपीचे गव्हर्मेंट फाटले 10 वर्सां बीजेपीचे गव्हर्मेंट आसून इतले इन्फ्रास्ट्रक्चर आसून इतले स्किलिंगाचे बाबतींत ते उलयता तरी पूण यूथ जे आसा गोंयचे इंडियेचे यूथ आहा ते अनएम्प्लॉयमेंट एंड एम्प्लॉयमेंटान फाटीं कशे आनी हो रेशियो हाय इतलो कसो. सो एगेर अजून पर्यंत सरकारान आपली जाप दिवंक ना कित्याक हो ऑफिशियल डेटा आसा वो परत एकदा सांगता हो 20 वर्सांचो तो कंपायल्ड डेटा आसता सगळे डिपार्टमेंट्स करता तेजो हो एक मास्टर कंपायलेशन रिपोर्ट करता इंडियन लेबर ऑर्गनायझेशन आनी फूल स्टेटीचो करता. जो नॅशनल सर्वे रिपोर्ट आनी मिनिस्ट्री करता तो आपल्या डिपार्टमेंटाक मर्यादीत करता आनी तो एवरी इयर करता. तितून 6.8 आसा आनी गोंय 9.7% आसा अनएम्प्लॉयमेंट आनी तितूंतले 6.8%ले 83% तेंच्यांनी अनएम्प्लॉयमेंट दाखयला. आतां हेजेर आमचो जो खासदार आसा श्रीपाद नायक तो म्हणटा की तेणी इन्फ्रास्ट्रक्चर हाडले तेका लागून जॉब क्रिएशन जालें आनी मागीर तो इतले वर्सां युनियन मिनिस्टरूय आसलो आनी कित्याक लागून हे
आमचें मत कितें आसा आरजीपीचो स्टँड कितें आसा कित्याक लागून हें जाता अनएम्प्लॉयमेंट रेट यूथ कित्याक अनएम्प्लॉयमेंट स्पेशली इन प्रायवेट सेक्टर नाजाल्यार सेंट्रल जॉब्स कित्याक फाटीं आसा तेजेर आमचो अध्यक्ष आनी मनोज परब उलयता. आता खुबशी भाशणां आमी आयकतात नॅशनल टीव्हीचेर जावं व्हडल्या व्हडल्या रॅलीक स्पेशली प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी हेंची जो एम्प्लॉयमेंटाचे गजाली करता विकसीत भारताचे गजाली करता आनी आमच्या गोंयांत प्रमोद सावंत विकसीत गोंयचे गजाली करता. भाशणां बरी दितात आश्वासनां बरी दितात स्वप्नां ड्रीम्स व्हडले व्हडले दाखयतात पूण इन रियलिटी जर पळोवपाक गेले जाल्यार आमचें नेशन आनी आमचें गोंय हे दोनूय काबार जाल्ले. जेन्ना नरेंद्र मोदी येयल्लो जेन्ना बीजेपीचो सरकार 2014 येयल्लो तेन्ना खूब गजाली जाल्ले. तेन्ना मोदी की गॅरंटी हो वर्ड नासलो बट अनऑफिशियली मोदी की गॅरंटी खूब आसले. भितर काला धन आसलो स्विस बँकेच्या अकाउंटाचो रिपोर्ट आसलो ते पयशे आसले 15 लाख अकाउंटांक दिवपाचे गजाली आसले स्मार्ट सिटी 100 बांदपाचे गजाली आसले आनी बुलेट ट्रेन आनी कितें कितें हे सगळे लोकांनी पळयल्लें आसा की हेतुंतली एकूय गॅरंटी आहा पळय तेंची ती कंप्लीट जाल्ली ना. स्मार्ट सिटीची परिस्थिती गोंयांत आमी पळयतात आनी तेका लागून कितलेशाच लोकांचो हजारान लोकांचे बिझनस आयज काबार जाल्लेले आहा लायव्हलीहूड काबार जाल्लेले आहा हेल्पूय काबार जाल्लेले आहा आनी लोकांक सगळो त्रास भोगचो पडटा. आतां एम्प्लॉयमेंटाची जेन्ना गजाली करता तेन्ना व्हडली घोशणा जाता आमी 2 कोटी जॉब दितले 10 कोटी जॉब दितले इतले दितले. गोंयांतूय आमी आयकता इलेक्शन येतले तेन्ना 50,000 जॉब जातले. टुरिझम सेक्टरान हॉस्पिटॅलिटी सेक्टरान 2 लाख जॉब जातले. मोपा येतलो तेन्ना इतले जॉब जातले. आयुश येतले तेन्ना इतले जॉब जातले आनी फक्त नंबर्स उलयतात आनी भुरग्यांक आमच्या पिशान काडटात आनी आमच्या भुरग्यांक इलेक्शनाक यूज करतात. आमच्या गोंयच्या तरणाट्यांक आश्वासनां दिवन तांकां इलेक्शनाक ही बीजेपी यूज करता. जेन्ना हो रिपोर्ट येयलो तेन्ना हो सरकार एक्चुअली एक्सपोज जालो. जे स्कील डेव्हलपमेंटाचे गजाली करताले जे सांगताले की आमी भुरग्यांक जॉबाक लागून तयार करता म्हणून जाल्यार आमी जर पळयत जाल्यार 83% त्या अनएम्प्लॉयमेंट जे आसा भितरले 83% आसा हे यूथ आसा आनी 65% आसा एज्युकेटेड यूथ आसा म्हणजे जेंच्यांनी शिक्षण घेतला पूण ते बेकार आसा. आनी हो इतलो कंपायल्ड डेटा आसा आनी हो असो डेटा न्हू की काडलो रोखडोच करून धाडलो आनी खंयच्या पॉलिटिकल पार्टीचो आरजीचो ना दुसऱ्या खंयच्या ऑपोजिशन पॉलिटिकल पार्टीचो डेटा. हो डेटा जर पळयत जाल्यार भारत देशाची आमची रियलिटी कितें ती कळटा आनी गोंयांत जे डबल इंजिनाचे गजाली करता तेची रियलिटी कळटा. आनी हे चिंतपा सारकें कांय ना कित्याक गोंयांत जर आमी पळयत जाल्यार अनएम्प्लॉयमेंट आसा हो सगळ्यांक खबर आहा. तेका लागून जर 15-20 जर पोस्ट येयले ते एमटीएस पासून येयले जाल्यार हजारांनी भुरगीं लायनीन आसतात. खंयच्याय कंपनीन जर जॉब येयले जाल्यार कितलेशेच भुरगे थंय लायनीक रावतात कितलेशे भुरगे एप्लाय करतात. आयज शिक्षणाक व्हॅल्यू ना. हो जर रिपोर्ट जर फूल रिपोर्ट जर पळयत भितर इतले गजाली आसा म्हणजे भितर कमी पेमेंटाचे गजाली उलयल्ले आहा वेजिसांचे गजाली उलयल्ले आहा लेबर फोर्साचे गजाली उलयल्ले आहा. मागीर एग्रीकल्चर आतां जे एग्रीकल्चर सोडून दुसरे कडेन गेले ते एग्रीकल्चरान जेन्ना कोवीड टायमाचेर परत येयले ते परत येयले आसतना सुद्दां तेंचो एग्रीकल्चरान जसो इन्कम जायना तें भितर दाखयल्लें आहा. तो डेटा खूब कंपायल्ड आसा खूब ऑलमोस्ट 300 पानांचो रिपोर्ट आहा तो. जर पळोवपाक गेले जाल्यार ह्या सरकार टोटल एक्चुअली एक्सपोज जाल्लो आहे. जे भोपके नरेंद्र मोदी आनी तेचो सरकार दिता आनी जे पिक्चर आमकां दाखयतात हे टोटल एक्सपोज जाल्लेले. आतां तुमकां एक व्हिडिओ आमी दाखयता. आमी जर आतां गोंयचे पळोवपाक गेले जाल्यार 25 वर्सां आसलेलो खासदार श्रीपाद नायक जो आपले परफॉर्मन्साचे गजाली करता जो आपूण लोकांक आपले न्याय दिला म्हणून तो सांगता. हांव मागता सगळ्यां कडेन की हो एक 5 मिनटाचो व्हिडिओ आसा हो मुद्दाम पळोवचो कित्याक आमची शॉर्ट टर्म मेमरी आसता
आणि हे शॉर्ट टर्म मेमरीचोच फायदो हे पॉलिटिकल पार्टी जे आसा नॅशनल पॉलिटिकल पार्टी ना जे पॉलिटिकल पार्टीन गोंयकारांक फटोवंक जाय तो तेजो फायदो घेता. हो व्हिडिओ आमी फाटल्यान प्ले करता. तितून श्रीपाद नायक कितें म्हणटा आणि हो व्हिडिओ आसा जून 2023चो जून 2023चो व्हिडिओ आसा आणि तितून तो कितें म्हणटा हे मुद्दाम तुम्ही आयकचे. नमस्कार. गोंयच्या सुशिक्षित तरणाट्यांक आज नोकरेची गरज आसा हें आमकां पूर्ण खबर आसा. राज्य सरकार आपल्या पद्दतीन बरे प्रयत्न करता. गोंयांत केंद्र सरकाराची खूब कार्यालयां कार्यरत आसात. नोकर भरती खातीर जाहिराती छापले वतात. गोंयचे तरुण भाव भयणी नोकरीच्या आशेन आपल्याक काम मेळचें म्हणून अर्ज करतात, इंटरव्यू दितात. पण बारीक आमी पळोवन गेले तर तांकां काम मेळना ही वस्तुस्थिती आसा. हाची कारणां वेगळीं आसात. हांगा जे हायर लेवलाचेर जे ऑफिसर आसात ते खास करून आपल्या मर्जीतल्या आपल्या लागींच्या लोकांक मागीर ते गोंय भायले आसूंदी तांकां प्राधान्य दितात अशें गोंयकार तरुणांचें मत आसा. साधारण काही डिपार्टमेंट आसतात. हांगा गोवा शिपयार्ड आसतले, पोस्ट आनी टेलिग्राफ डिपार्टमेंट आसतले, मागीर मोपा एअरपोर्ट जाता. त्याच बरोबर वेगवेगळ्या मिनिस्ट्रीची ऑफिसां हांगा आसात. काही दिसा पयलीं आमकां पळोवंक मेळ्ळें का पोस्ट खात्याचे पोस्ट आनी टेलिग्राफ खात्याचे उद्घाटन जर करलें, उदाहरण जर घेतलें जाल्यार हांगा काही वर्सां पयलीं जवळ जवळ 10 ते 12 वर्सां काही लोकल भुरगे जे ब्रँच पोस्ट मास्टर म्हणून काम करताले ते ऑब्वियसली 5,000 ते 6,000 पगारान कामां आशिल्ले. तांकां आशे दिली तुमी काम भरपूर करात, तुमकां आमी नंतर फिक्स करतले अशें आश्वासन त्या तांच्या इंचार्जान दिल्लें. पण काही एक वर्साच्या पयलीं आमी जर पळयलें एक इंटरव्यू म्हणून आपयले आणि इंटरव्यूक हे सगळे जे एलिजिबल आहात ते सगळे बसले. परंतु त्याच्यात कोणाची गोंयकारांची कोणाची निवड जाली ना. सगळे जे आसात त्या महाराष्ट्र सर्कल आणि गोवा जे सर्कल आसा त्याच्यात सगळे भायल्या हातूंच्यान येवन तांकां नोकऱ्यो दिले गेल्यो. हो खरोखरच गोंयच्या तरुणांचेर अन्याय आणि ह्या संदर्भात आमी तक्रारी केली पण तक्रारीचे अजून हे घेवना. आमी ते लावन धरतले. त्याचबरोबर गोवा शिपयार्ड अशे तरेची काही आसा ती खूप कामाची गरज आसा. हांगा स्किल्ड गोंयान लेबर आसा. आमचे म्हणणें अशें आसा की गोंयांत पयलीं तुमी हें सोदात. गोंयांत ना जाल्यार तुमी भायले येतले समजूं शकतात. गोंयांत स्किल्ड सगळे आसतना किंवा सादे सादे जे लेबर हे आसा ते भायल्यान हाडपाची गरज ना. हो गोंयच्या भुमीचेरय हो भार आसा. भायले लोक हांगा येवप मागीर तांकां घर जाय, तांकां उदक जाय, तांकां लायट जाय, हे सगळे डबल जाता. आनी त्यामुळे गोंयकारांक सगळेच बाबतींत मार सुटचो पडटा. आणि म्हणून या सगळ्या गोष्टी काही उदाहरणां सांगता की आता गोंयचे यूथ जागे जाल्ले आसात. तांकां ह्या गोष्टीची झळक दिसता. तांकां ही गोष्ट आसात कितें चलता तें पळयता आनी हाच्या फुडें अश्यो ज्यो गोष्टी आसात त्या गोष्टीक थारो मेळची ना. उदाहरणार्थ आमी ऑल इंडिया इन्स्टिट्यूट ऑफ आयुर्वेदा हांगा हाडलें आनी आमी तातूंत त्या एग्रीमेंटाकच घातलें की जो 80% नोकऱ्यो ह्या गोंयच्या भुरग्यांक दिवंक जाय आणि आमी ते करतले. खंयच्या पद्दतीन आमी ते करून घेतले. बाकीच्या सगळ्या मिनिस्ट्रीची जी कार्यालयां हांगा आसात तांकां हांव सुचोवंक सोदतां. आतां पर्यंत तुमी केलें तें खूब जालें. हाज्या नंतर गोंयच्या लोकांक प्राधान्य दिवप हें तुमचें कर्तव्य आसा. आनी हें जर कर्तव्याची बजावणी तुमी केली ना जाल्यार खरोखरूच
म्हाका दिसता हे तुमकां हेच्या फुडें खंय तरी म्हारग पडटलें आनी गोंयचो तरुण उठून कितें जातलें तें आमी समजूंक नको. आनी ताका लागून सगळ्यांक हांव शिटकावणी दिता की हांगसर जे काम करपी स्कील जे आसात, अनस्कील आसा, स्कील आसा, ते गोंयकारांक प्रायोरिटी दिवन तुमच्या आस्थानां तुमकां घेवचें पडटलें. आनी हांगसरल्या जे बेरोजगारी आहा ती अशाच पद्दतीन कमी जावंक शकता. हाज्या फाटीं कितें जालें तें जालें, फक्त हाज्या फुडें ह्या सगळ्या आस्थापनांनी लक्षांत दवरूंक जाय की हांगसरलो जो पळय हें आसा कोटो जो आसा तो एक वेगळो कोटो दिवन गोंयकारांकच ती नोकरी मेळची. कारण सगळ्या राज्यांक सगळ्यो गोंयकारांक दी अशें म्हणना, त्या खंय तर महाराष्ट्राचो कोटो आसलो महाराष्ट्राक द्या, बाकी सगळ्या राज्यांक खंय प्रायोरिटी दिवची अशें सगळ्यांचें मत आसा. हें तुमच्या लक्षांत म्हाका दिवपाक लागून आज म्हाका ही गोश्ट दवरचें पडटा. म्हाका सांगत दिसता की ज्यो काही नोकऱ्यो हाज्या फुडें ज्यो उत्पन्न जातल्यो मेळटल्यो त्यो ह्या गोंयच्या तरुण तरुणीचो विचार तुमकां करचो पडटलो. आनी हें जर केलें ना जाल्यार तरुण पिढी जी आसा ती फाल्यां जर खंय तरी ताणी मनाक घालें जाल्यार ते सगळ्यांकच म्हारग पडपाचें अशें म्हाका दिसता. त्यामुळे सगळ्यांक हांव विनंती मारता, हांव सगळ्यांक मागणी करता, हात जोडून विनंती करता की अशा पद्दतीचे प्रयत्न जसे पोस्ट खात्यान जसे हे केला तसे प्रयत्न फुडें जावचे न्ही. गोवा शिपयार्डाचे गेले फावटी तेजे एमडी हे सगळें सांगिल्लें आसा की हाज्या नंतर जे कितें आसा कमीत कमी पयर एक लिस्ट जालें, गोवा शिपयार्डाचें लिस्ट भायर येयलें आनी हे लिस्टान 80 या 84 जाणांची लिस्ट आशिल्ली. तातूंतल्यान कितें 1-2 जर नांव सोडलें तर गोंयकार कोणूच ना. म्हणजे सादे पोस्ट. ह्या बाबतीन सगळ्यांनी ही गोष्ट लक्षांत दवरपाची गरज आसा अशें म्हाका दिसता. गोंयकार यूथ हे शांत संयमी, त्या संयमाचो अर्थ कोणें करूचो न्ही अशें म्हाका सांगता. आता हो व्हिडिओ तुम्ही ऐकला, फक्त एक करेक्शन करपाक सोदता. हो व्हिडिओ जून 2022 चो व्हिडिओ आनी हितून तुम्ही खुबशे गजाली ऐकला आसतले जे आतांचो जो खासदार आसा श्रीपाद नायक उत्तर गोंयचो तेणी एडमीट केल्ले आहा. पयलीं म्हटल्यार तेणी एडमीट केले की गोंयांत बेरोजगारी आसा. दुसरी गजाल तेणी एडमीट केले की भायले जे मॅनेजर आसा ते आपल्या लोकांक हाडटात आनी नोकऱ्यो दितात. तेणी एडमीट केले की गोवा शिपयार्डान 84 नोकऱ्यो भितर 1 ते 2 गोंयकार आसले म्हणून. तेणी एडमीट केले की गोंयचे भुरगे रागार आसा म्हणून. तेणी एडमीट केला की गोंयचे भुरगे जॉबाक एप्लाय करता पूण तांकां जॉब मेळना म्हणून. तेणी हे सगळे गजाली एडमीट करून आपली असफलता, आपले इनकॉम्पिटन्स आनी ह्या सरकाराचे डबल इंजिनाचे गोंयकाराचेर जाता तो इनजस्टीस तेणे आपल्या तोंडान एक्सपोज केला. हो 2022 व्हिडिओ तेणे कित्याक काडलेलो, कसलो तो प्रेशर हाडपाक सोदतालो नाल्यार कसले कोणाकडे सेटिंग करपाक सोदतालो हें आमकां खबर ना. बट 2022 जाल्या उपरांत कितलेशे जॉब गोवा शिपयार्डान येयले, कितलेशे नोकऱ्यो थंय जनरेट जाले, पूण आमच्या गोंयकारांक कितले नोकरे दिले हे अजून मेरेन लिस्ट ह्या सरकारान आउट केल्ली ना. आतां जेन्ना आमी पळयता की गोवा शिपयार्ड जेन्ना पर्रीकर डिफेन्स मिनिस्टर आसलो, डिफेन्स मिनिस्ट्रीच्या अंडर ते येता, तेन्ना पर्रीकरान सांगलेलें की आपूण कितलेशे कोटींचो धंदो बिझनस आसा तो गोवा शिपयार्डाक दितलो आनी तेका लागून गोंयांत कितलेशे हजारांनी नोकऱ्यो जनरेट जातले म्हणून. हजारांनी नोकऱ्यो जनरेट जाले पूण ते गोंयकारांक वचोंक ना. आनी सेंट्रल गव्हर्नमेंट तो जॉब गोवा शिपयार्डाचो तितून सॅलरी बरी आसता, भितर पॅकेजूय बरी आसता. जाल्यार हे नोकऱ्यो आमच्या गोंयकारांक बीजेपी सरकार कित्याक दिवपाक सोदिना. आयज महाराष्ट्रान गेले तेंचो सरकार तेंच्या शिपयार्डान तेंच्या भुरग्यांक जॉब दिता, मराठी कंपल्सरी आहा थंय. कोचीन गेले कोचीन तेंकां मेळटा. प्रत्येक जाग्याचेर जी शिपयार्ड आहा तितून तेंकां ते नोकऱ्यो मेळटा. आमचे गोवा शिपयार्ड हे 1957 म्हणजे गोंय लिबरेट जावच्या पयलीं स्थापन जाल्ले जेन्ना पोर्तुगीज जातले तेन्ना. मागीर भारत सरकार येयलो, भारत सरकारान ते आपल्या हातीन घेतले, आमकां नोकऱ्यो दिता म्हणून सांगले पूण आमकां ते नोकऱ्यो केन्नाच मेळोंक ना. श्रीपाद नायकान आनी एक स्टेटमेंट केले भितर की हांव मिनिस्टरांक सांगपाक सोदता, दुसऱ्या मिनिस्टरांक, तेणी आपल्या आयुष हॉस्पिटलाक तेजेर येता हांव,
पूण त्यांनी म्हटलें की दुसऱ्या मिनिस्टरांक सांगपाक सोदता की तेंच्यांनी हे नोकरेक गोंयकारांक मेळचे म्हणून प्रयत्न करचो आनी जर ते मेळोंक ना जाल्यार हेचो परिणाम वायट जातलो आनी कितें जातलें तें तेकाय खबर ना. हें सरकाराक बीजेपी सरकाराक म्हारग पडटलें अशें हे श्रीपाद नायकान तेन्ना सांगलेलें. आतां 2022 जेन्ना श्रीपाद नायकान हो व्हिडिओ काडलो तेन्ना तेका 23 वर्सां जालीं. हेजो खासदार तेका 23 वर्सां जालीं. ह्या 23 वर्सांत श्रीपाद नायकान गोवा शिपयार्डाच्या नोकऱ्यांक लागून कितले फावट पार्लिमेंटान तो उलयला, कितले फावट पार्लिमेंटान तो आमच्या नोकऱ्यांक लागून झगडला, कितले फावट तेणी हेका लागून प्रेस कॉन्फरन्सीस घेतला नॅशनल लेवलाचेर आनी बीजेपी सरकाराक धारेर धरला गोंयच्या लोकांक लागून हे श्रीपाद नायकान दाखोवचें. हो श्रीपाद नायक ह्या श्रीपाद नायकान तो सांगता की दुसऱ्या मिनिस्टरांक तो सांगता म्हणजे आपण आयुष मिनिस्टर आसतना तो दुसऱ्या मिनिस्टरांक सांगता की तेंच्यान ते करचे म्हणून. जाल्यार तुमकां सगळ्यांक सांगपाक सोदता 2019 मिनिस्टर ऑफ स्टेट फॉर डिफेन्स हो श्रीपाद नायक आसलो. 2 वर्सां तो मिनिस्टर ऑफ स्टेट फॉर डिफेन्स आसलो. जाल्यार ह्या 2 वर्सांक ह्या श्रीपाद नायकान हे नोकरे गोंयकारांक दिवपाक लागून कायदो कित्याक हाडूंक ना. जेन्ना तूं मिनिस्टर आसलो तेन्ना तूं मौनी बाबा कसो रावलो थंय, तेन्ना तूं सेल्फिश द फॅमिली मॅन कसो तूं थंय ओगी रावलो. आनी जेन्ना बोवाळ जालो, जेन्ना आरजीन वचोन गोवा शिपयार्डान बोवाळ घातलो, जेन्ना आमी थंय मेमोरेंडम दिले, आमी जेन्ना तेंच्या मॅनेजमेंटाक मेळ्ळे, आमी प्रेशर हाडलो, आमी जेन्ना एक्सपोज केले, आमी जेन्ना प्रेस कॉन्फरन्सीस घेतले, तेन्ना तुवें हे स्टेटमेंट भायर काडले. जेन्ना तूं स्टेट मिनिस्टर आसलो फॉर डिफेन्स तेन्ना तुज्या तोंडांच्यान जाप येवंक ना, तेन्ना तूं हांगा गोवा शिपयार्डान वचोन आमच्या भुरग्यांक लागून तुवें नोकरे मागोवंक ना, तुवें तेन्ना आमच्या भुरग्यांक लागून थंय नोकरे दिवपाचे म्हणून कायदो करूंक ना. जाल्यार 2022 तुका कसलो रायट येयलो हें तूं उलोवपाक? म्हणजे तुमी फक्त लोकांक पिशान काडटात. आतां सुद्दां जे नोकऱ्यो येयला आमी लेटर दिवन तेंच्यांनी कोंकणी लँग्वेज घातला, बट तेच्या वांगडा तेंच्यांनी मराठीय घातला. आता जेन्ना कोंकणी / मराठी येता तेन्ना हे फुल जॉब जे मराठी स्पीकिंग बाकीचे स्टेट्स आसा लायक महाराष्ट्र आसा, मागीर कर्नाटकानूय उलयतात, जाल्यार त्या स्टेटीतल्या भुरग्यांक हे जॉब ओपन जाता. आज तेलंगणानूय कितलेशाच जाग्यांचेर मराठी उलयतात, आज आंध्र प्रदेशाकूय कितलेशाच जाग्यांनी मराठी उलयतात, तांकां मराठी कळटा. सो हांगा कोंकणी / तुम्ही मराठी मारता पळय हेच्या वयल्यान आमकां कळटा की ह्या बीजेपीच्या गव्हर्नमेंटाक, ह्या डबल इंजिनाक, हे सेंट्रल गव्हर्नमेंटाक म्हणजे जो आयज मोदी गव्हर्नमेंट करता पळय, हे गोवा शिपयार्ड मोदी गव्हर्नमेंटाक मेळटा. जाल्यार ह्या मोदीची गॅरंटीन गोवा शिपयार्डान आमकां जॉब दिवचे म्हणून गेल्या 10 वर्सांत एकूय गॅरंटी कित्याक घेवंक ना, एकूय कायदो कित्याक घेवंक ना. आनी हो श्रीपाद नायक स्टेट मिनिस्टर आसतना फॉर डिफेन्स तेणे हो कायदो कित्याक करूंक ना आनी आमच्या गोंयकारांचेर इनजस्टीस कित्याक केलो. आनी तो सांगता की आमी ओगी रावचे ना, आपुणूय ओगी रावचो ना. 2022 आतां 2 जुनान 2 वर्सां जातली, ऑलमोस्ट 1.5 वर्स जावन कंप्लीट जालें. जाल्यार श्रीपाद नायकान हे जॉब नोकरी आमकां मेळचे म्हणून कितें केला आनी कितले पोस्ट आउट जाले, कितले रिक्रुटमेंट जाले, भितर गोंयकार कितले आसले, हे श्रीपाद नायकान डेटा आउट करचो. तेका 22 वर्सां लागली तोंड उगडपाक गोवा शिपयार्डान जॉब जाय म्हणून. आनी हो श्रीपाद नायक सांगता की आपूण आयुष मिनिस्ट्रीन 80% जॉब दिवपाचे म्हणून आमी थंय ठराव घेतलेलो आसा. हांव श्रीपाद नायका कडेन हें मागता की आयुष हॉस्पिटलान जे पेडणे जाला, धारगळे जाला, लोकांची जागा एक्वायर करून जाला, शेतकऱ्यांचे लायव्हलीहूड काबार करून जाला, लोकांचे अस्तित्व काबार करून जे तुम्ही आयुष हॉस्पिटल थंय उबे केल्यात पळय, त्या आयुष हॉस्पिटलान 80% नोकऱ्यो तुवें गोंयकारांक दिला, नॉट ऑन कॉन्ट्रॅक्ट बेसीस. आमी जाणा थंय जागे गेल्ले लोकांच्या भुरग्यांक तुमी थंय कॉन्ट्रॅक्टाचेर कामाक दवरल्यात. थोडे जागे गेला ते लोकांच्या भुरग्यांक कॉन्ट्रॅक्टाचेर कामाक दवरल्यात. श्रीपाद नायकान डेटा आउट करचो, 80% नोकऱ्यो, परमनंट कन्फर्म जॉब, रेग्युलर जॉब्स आमच्या गोंयकारांक त्यांनी दिला काय ना हो डेटा आयुष हॉस्पिटलाचो श्रीपाद नायकान आउट करचो.
तुझी ती मिनिस्ट्री आणि तुवें सांगला की आम्ही कायदो केला म्हणून, जाल्यार तो कायद्याचे पालन जाला काय ना, तेजे रिझर्वेशन असले आमकां तेजे पालन जाला काय ना हे लोकांक श्रीपाद नायकान येता त्या मिटिंगेक तेणी सांगचे जर प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाची जर ताकद ना जाल्यार येता ते जे तूं मिटिंगेक भोंवता बारीक बारीक जे मिटिंगेक करता लोकांक भोपके दिवपाक तेन्ना तुवें हे प्रेझेंटेशन करचो, डेटा आउट करचो. आणि बीजेपीचे जे स्पोक्स पर्सन आसात जे विकसित भारत विकसित गोंयचो नारा घेवन मोदीक आनी कमळाक पळय म्हणून सांगता जाल्यार हे मोदीचे आनी कमळाचे जे आयज हे व्हडले प्रोजेक्ट आसा सेंट्रल गव्हर्नमेंटाचे, गोवा शिपयार्ड जावं नाजाल्यार तो आयुष हॉस्पिटल जावं, हेतून कितले नोकऱ्यो दिला हे तेंच्यांनी डेटा कापासतात आसा ह्या स्पोक्स पर्सना कडेन जाल्यार व्हडले व्हडले उलयतात ते. हे स्पोक्स पर्सन जे गोंयांत पट्टो घालून व्हडली भाशणां करता तेंच्या कडेन चॅलेंज करता की गोंयच्या भुरग्यांक सेंट्रल गव्हर्नमेंट कितले जॉब दिला ते आउट करा. ते दीस तुम्ही कितें तरी लायल्यात बरे प्रोजेक्टर आनी कोणाचे तरी आउट केल्ले लाया प्रोजेक्टर. नाच जायना आमची टीव्ही वरां वाड्यात पयशे दिन काय पयशे बिशे काय नाका आमकां, ती वरां आमी थंय लावन दिता ह्या टीव्हीचेर दाखय, ह्या स्मार्ट टीव्हीचेर जाले. तुम्ही लोकांक पिशान काडटा, मोदी की गॅरंटी आनी हांगा जॉब काडटात आनी सगळ्या भायल्या लोकांक तुम्ही दितात, सगळे सेंट्रल गव्हर्नमेंट. मागीर तो उलयलो पोस्ट ऑफिसाचेर. जेन्ना पोस्ट ऑफिसाचो पयलो इश्यू जालो तेन्ना आमी पोस्ट ऑफिसाच्या भुरग्यांक घेवन पोस्ट ऑफिसान गेले. जेन्ना ते टॉप ऑफिसराक जेन्ना मेळ्ळे तेन्ना तेच्या वांगडा लायव्ह व्हिडिओ आसा, तेची उद्धटपणां, तेचो जो एटिट्यूड. आमचो एमएलए गेल्लो गोंय राज्याच्या एमएलएक पासून तो शाणपणां सांगतालो, ते जावन मागीर श्रीपाद नायकाक मेळपाक गेलो. विरेश आमचो एमएलए भुरग्यांक घेवन गेलो. श्रीपादान सांगले आपूण करता म्हणून आनी करया म्हणून. हे तिणे एडमीट केल्लें आहा. आमच्या भुरग्यांक काढून महाराष्ट्राच्या भुरग्यांक घेतलाय, श्रीपाद नायकान एडमीट केला. आर्जीन सांगपाची गरज ना. जाल्यार त्या भुरग्यांक महाराष्ट्राच्या भुरग्यांक घेवपाचे कापासतात जेन्ना हांगा डबल इंजिन सरकार असताना, हांगा बीजेपी सरकार असताना आनी हांगा हो श्रीपाद नायक मिनिस्टर असताना ह्या बीजेपीन कशें केले, ह्या मोदीन कशें केले. म्हटल्यार ह्या जशे म्हादय कर्नाटकाक दिली तशें आतां आमचे गोंयचे जॉब थंय बीजेपीच्या लोकांक हॅपी करपाक लागून महाराष्ट्रांतले भुरग्यांक आमचे जॉब हे बीजेपी वाले विकतात. थंयच्या बीजेपीक हॅपी करपाक आमचे जॉब सेटिंगां करून बॅगां उखलता काय ना ते आमकां खबर ना, पूण ही सेटिंगां करून ते थंयसर आमचे जॉब काडटात तेंकां ते विकतात. तो सांगता 12 वर्सां 13 वर्सां आसलेले भुरग्यांक ते काडून उडयले म्हणून. आम्ही जाणा आमच्या गावात पोस्टमॅन येतात. आयज आमच्या गावात सोलापूरचे, कोल्हापूरचे आणि खंयचे सांगलीचे पोस्टमॅन येतात, जेंका वाडो खबर ना, जेंका घरां खबर ना, जेंका नांवां सारकी खबर ना. कितलेशेच कडेन आमकां कंप्लेंट येयल्या की तुका पोस्टान येवन आनी व्हर म्हणून सांगतात ते तुजे लेटर. आनी आमच्या भुरग्यांची 13 वर्सां कॉन्ट्रॅक्टाचेर तेंच्यांनी काम केलां आनी तें तो उलयला 4000 ते 6000 रुपया सॅलरी म्हणजे तुमकां लज दिसानासली रे. तुम्ही डबल इंजिन म्हणतात आणि भुरग्यांक 13 वर्सां तुम्ही 12,000 ते 4 ते 6,000 रुपयाच्या पगाराक तुम्ही भुरग्यांक पोस्टाचे ती लेटर वाटपाक लायताले. मात तरी लज असली काय ना तुमकां. तुमच्या भुरग्यांनी सेल्फी जावपाचे, तुमच्या भुरग्यांनी मामलेदार जावपाचे, तुमच्या घरातल्या सुनांनी आयुष हॉस्पिटलांत डॉक्टर जावपाचे आणि बाकीच्या भुरग्यांनी 5-6 काम करपाचे. तांकां तुम्ही कामावल्यान काडून उडोवपाचे. मागीर असले पचपचीत व्हिडिओ काडटात आनी धमक्यो दिता फालतू. पोस्ट ऑफिसाच्या भुरग्यांक जेन्ना आमी गेले तेन्ना श्रीपाद नायकान सांगलेले आपूण ते करता म्हणून. जाल्यार त्या भुरग्यांचे नोकऱ्यो कशे गेले. सोलापूरचे, कोल्हापूरचे, सांगलीचे भुरगे पोस्टमॅन कशे गोंयांत जाले, तांकां कन्फर्म जॉब कसो मेळ्ळो ते कॉन्ट्रॅक्टाचेर ना. हे लक्षात दवरपाक जाय सगळ्या गोंयकारांनी. ही मोदी की गॅरंटी, हो मोदीचो सरकार हा. तेणी महाराष्ट्रांतल्या भुरग्यांक हाडून हांगा कन्फर्म केला आनी आमचे गोंयचे भुरग्याचे 4 आनी 6,000 रुपयांचे लेटरां वाडटाले तांकां तेंच्यांनी काडून उडयला आनी हेच तेच्या मिनिस्टरान श्रीपाद नायकान एडमीट केला. हेचो मिनिंग की हो डबल इंजिन, एक तर तो डबल इंजिन कर्नाटकाक जेन्ना कर्नाटका बीजेपी आसली तेन्ना म्हादेक लागून तांकां सपोर्ट करतालो आनी आतां महाराष्ट्रान बीजेपी गव्हर्नमेंट आसा म्हणून महाराष्ट्रांतल्या भुरग्यांक काडून हांगा करतात. लास्ट टायमूय आमी दाखयल्ले तुमकां गोंयचे 30 कंपनी प्रायव्हेट कंपनीज कशे महाराष्ट्रान वचून मेळाव्याक जॉयन जाल्ले, जॉब फेअर केल्ले. सो हे जे महाराष्ट्र आनी गोंयचे जे कनेक्शन आनी गोंय काडून महाराष्ट्राक दिवपाचे जे बीजेपीचो प्लॅन आसा, आमचे सगळे अस्तित्व महाराष्ट्राक दिवपाचे, हे फक्त डबल आनी ट्रिपल इंजिनाक लागून जाता. एका लागून डबल इंजिनां म्हारग, एका लागून हे नॅशनल पार्टीज म्हारग आसा. हे जाल्या उपरांत आमी लास्ट टायम लेटर केल्लें जेन्ना फायनान्स मिनिस्टर तिणी सांगलेलें की बँकेन जे नोकऱ्यो येता हे लोकल लँग्वेज जाणा आसलेल्या मनशाक वचपाक जाय म्हणून. तेंचो व्हडलो कॉम्प्लेन जाल्लो
सगळे बँकिंग सेक्टराच्या लोकांक घेवन व्हडले तेंचे 2 दिसाचो कॉन्क्लेव जाल्लो तेंच्यांनी तेन्ना ठरयल्लें की नोकऱ्यो जे आसा बँकिंग सेक्टराचे ते लोकल लँग्वेज जाणा तेंकांच वचपाक जाय जाल्यार आयज गोंयच्या बँकेनी लोकल लँग्वेज खबर आसलेले लोक कित्याक ना. हेच्या पयलीं गोंयांत जेन्ना आमी बँकेनी वयताले तेन्ना आमचे गोंयकारूच आमकां दिसताले, गोंयकारूच कोंकणी उलयताले, आमी तेंच्या वांगडा डील करताले. पूण आयज जर पळयत जाल्यार हे नोकऱ्यो काडून तेंच्यांनी भायल्या लोकांक विकलेल्या. तशेंच आनी एक आसा गोवा नॅचरल गॅस प्रायवेट लिमिटेड म्हणून, ते BPCL आनी गेल गॅसाच्या अंडर येता, जे गॅस पायपलायन घालता. थंयसरूय आमकां कळ्ळां की आमच्या गोंयच्या भुरग्यांक थंय कॉन्ट्रॅक्टाचेर दवरतात, आमच्या गोंयकारांचे हक्काचे नोकऱ्यो काडून भायल्या लोकांक दितात आनी हें जाता. आनी गोंयचे भुरगे तेचेर विरोध करता, नाल्यार गोंयचे भुरगे आसा ते कॉन्ट्रॅक्टाचेर आतां आमकां कन्फर्म जॉब जाय म्हणून सांगतात जाल्यार ते गोवा नॅचरल गॅस प्रायवेट लिमिटेड ते एक सर्क्युलर काडटा इंटरनल डिपार्टमेंटाचो की कोणेच डिपार्टमेंटाचेर नोकरेक लागून प्रेशर हाडपाचो ना. इतले गोंयांत घडटा जाल्यार हे डबल इंजिन करता कितें? हो प्रमोद सावंत व्हडले जे विकसीत भारत आनी जे गुजरातच्या लॉबीन बरोवन दिल्ली भाशण हांगा वाचता पळय, तो रट्टा मारता पळय, त्या प्रमोद सावंताक हांव विचारपाक सोदता की तुजो गव्हर्नमेंट, तुज्या मोदीचो गव्हर्नमेंट हो आमच्या गोंयकारांचे नोकरे चोरून महाराष्ट्राच्या लोकांक आनी भायल्या लोकांक कित्याक दिता, कशें दिता? आयज आमी तांकां चॅलेंज करता की तेंच्यांनी गोवा शिपयार्डान गोंयकारांक कितले नोकरे दिले ते तेंच्यांनी आउट करचे. लास्ट टायम तेंच्यांनी एप्रेंटिसशीप म्हणून ITIच्या भुरग्यांक गोवा शिपयार्डान एक वर्स तेंकां एप्रेंटिसशीप करपाक लायली. 5 ते 6 हजार तरी तेंकां स्टायपंड मेळटालो आनी 1 वर्स जालें तशें त्या भुरग्यांक सर्टिफिकेटी दिले आनी धांवडून घातले. ही परिस्थिती आमच्या गोंयच्या भुरग्यांची. म्हणजे ह्या बीजेपीच्या सरकाराक आमच्या गोंयच्या भुरग्यांनी फक्त एप्रेंटिस केल्ली जाय, एप्रेंटिसशीप केल्ली जाय आनी कन्फर्म जॉब आसा ते सगळे भायल्या लोकांक विकलेले जाय. लास्ट टायम जेन्ना एक तुमकां स्कॅम सांगता गव्हर्नमेंटाचो, जेन्ना लास्ट टायम एप्रेंटिसशीप स्कीम जेन्ना लॉन्च जाली तेन्ना हजारांनी भुरग्यांक एप्रेंटिस म्हणून लायले आनी त्या वाटेन सगळ्या फार्मास्युटिकलान मेगा भरती जाली, सगळे कन्फर्म जॉब जाले. कोल्हापूरच्यान, सांगलीच्यान, बेळगांवच्यान सगळे कडल्यान गाडयो येवपाक लागले, बसी येवपाक लागले, भुरग्यांक रिक्रूट केले, तांकां कन्फर्म जॉब दिले आनी आमच्या भुरग्यांक एप्रेंटिसशिपान बिजी दवरले. आनी होच खेळ हो बीजेपीचो सरकार आमच्या वांगडा करता. आनी हो श्रीपाद नायक स्पेशली जो आपूण गोंयकारांक जस्टीस दिला म्हणून सांगता, जेणे सगळे गजाली मान्य केला, जो स्टेट मिनिस्टर फॉर डिफेन्स आसतना सुद्धा जो हेल्पलेस आसलो आनी आतांय तो हेल्पलेस आसा, कित्याक ह्या मनशाची लायकी ना. लोक म्हणटा तो बरो मनीस, आतां बरो मनीस वायट मनीस तेचेर आमी उलयना, पूण कितले तरी सांगता की ह्या श्रीपाद नायकाची लायकी ना. ते व्हिडिओन तेणी दाखयला, कित्याक ह्या व्हिडिओन एंडाक तो विनंती करता, भीक मागता, तो भीक मागता, रिक्वेस्ट करता तेंकां, अरे कमांड कर, गोंय आमचें, जागो आमचो, गोवा शिपयार्ड आमचें, पोस्ट ऑफिस आमचें, तूं कमांड कर, तूं विनंती कसली करता भिकारी गो? ही तुजी लायकी. बीजेपीन टिकेटीकूय लाचारी केली, तुवें थंयसरूय भिकाड्डेपणां केली आनी आतांय तुवें भिकाड्डेपणां करता, विनंती करता. हेंच तुवें केलां, फक्त विनंती करता. कसली विनंती करता तुमी? आनी आतां भाशणां बरी ठोकताय मरे देवळांनी वचून. आतां नोकऱ्यो दिवपाचे गजाली करता, जेन्ना दिवपाक जाय तेन्ना विनंती करपाक उरलो मरे तूं. आनी म्हारग पडटले म्हणटा तो, खंय रे म्हारग ते? तुमकां म्हारग हें ह्या इलेक्शनाक पडटलें. गोंयचे तरणाटे मनान राग दवरून आसात, गोंयचे फॅमिली जेंकां तुमी फुलां मारपाक लायता बायलांक, ती राग दवरून आसात. तेंच्या भुरग्यांच्या बायलांक फुलां मारपाक लायतात आनी त्या बायलांच्या भुरग्यांचे जॉब काडटात तुमी आनी महाराष्ट्रान काडून विकतात. ती बायलां जे फुलां मारता ती लाचारी बाबडी आपल्या भुरग्याक नोकरी मेळटली म्हणून फुलां मारता तुमचेर आनी ती तुमी फुलां मारून घेतात. करोडपती इंडस्ट्रियलिस्टाक डॅम्पोक तुमी चलयतात आनी बाबडे आमचे सामान्य वर्गांतले बहुजन समाजांतल्या बायलांक तुमी फुलां मारून तेंच्या कडल्यान जी लायतात आनी घेतात पळय, हें पाप तुमकां खंय ना खंय तरी भोगचें पडटलें. हो जो अत्याचार आसा सामान्य गोंयकाराचेर हो तुमकां भोगचो पडटलो आनी ह्या इलेक्शनाक लोक तुमकां तुमची जागा दाखयतले. देव बरें.
की the person who has not been elected सरपंच also तो मला शांतपणे सांगण्याची गरज नाही. पळय कशें आसता आतां जशें जाणटेपण जाता तशें तकलेक हें जाता विचार दुसरे दुसरे येता. जेन्ना श्रीपाद नायक मिनिस्टर जाता तेन्ना अनपड मनशाचे सुद्दां वोट घेवन जाता. पयले शाळा सुद्दां शिकोवंक ना त्या मनशाचे वोट मारता. तो वोट तेका कित्याक मारता की तो वचून जेन्ना भाशण करता देवळांनी आनी दुसऱ्या मिटिंगेक तेन्ना तो एज्युकेशन क्वॉलिफिकेशन पळयना कोणाचें. तो कोणाक ते आश्वासनां दिता नाल्यार कोणाक ते आपलो मॅनिफेस्टो दिता. तो प्रत्येक मनशाक तो मॅनिफेस्टो दिता. प्रत्येक मनशाक एज्युकेशन क्वॉलिफिकेशन आसूं नासूं तो पंच आसूं ना सरपंच आसूं नाल्यार नासो न्ही प्रत्येक मनशाक प्रत्येक वोटराक तो आपलें आश्वासन दिता. आनी तें आश्वासन दिता तेन्ना प्रत्येक मनशाक जेन्ना आमगेरूय बीजेपीचो मॅनिफेस्टो पावला आसतलो आमी तेजी भाशणां आयकलां आसतलीं. सो प्रत्येक मनशाक तो पंच आसूं सरपंच आसूं नाजाल्यार वोटर आसूं नाजाल्यार तेका वोटींग सुद्दां नासो प्रत्येक मनशाक क्वेश्चन करपाक रायट आसा. हें श्रीपाद नायकान विचारचें न्हू. मत जो तकलेर चडला तो जिरोवपाक आरजी येयल्ली आसा. इतली वर्सां तुमी काँग्रेसी वांगडा खेळटाले जे सेटिंग चलतालें आतां हें सेटिंगां तुमची बंद जालेली आसा. आरजी येयल्ल्या कारणान तुमच्या तकलेक ते चडलेलें आसा. आरजीचो उजो लागलेलो आसा तेका लागून असली स्टेटमेंटां हेंच्या कडल्यान येता. Nowadays, it has said even if like BJP will decide when Sripad will retire, like he had said that this Lokasabha election will be last. So do you have any comment? पळय कशें आहा जेन्ना आतां बीजेपी सरकार बीजेपीचे जे पदाधिकारी म्हणटा की आमी डिसायड करतले श्रीपाद नायकान केन्ना रिटायरमेंट घेवपाची. म्हाका दिसना तांकां डिसायड करपाक लोक टायम दितले म्हणून. ह्याच इलेक्शनाक श्रीपाद नायकाचें रिटायरमेंट जावपाचें आसा आनी मागीर तेका घोड्यार बसोन नाल्यार आनी खंय बसोन बीजेपीक सुशेगाद तेका वचोनी नाजाल्यार खंय तरी गव्हर्नर करूनी. सुदीन ढवळीकरान एक कॉमेंट केला तुमचेर आरजी पार्टी न्हू म्हणून. सो तेजेर तुमचो कितें रिस्पॉन्स? कितें म्हणपाचें तेका आतां पळय एक सांगता कितें भाऊसाहेब बांदोडकराची जी बहुजन समाजाची जी पार्टी आसा पळय ती जेन्ना तेणी आपल्या हातीन घेतली सगळे जाय नाका नाका असले गजाली करून जेन्ना तेणी हातीन घेतली ती आनी ती तो चलयता तर ज्या मनशान रेडीमेड पार्टी हातीन घेतल्या त्या मनशाक पक्ष कितें पार्टी कशी जाता तेजे पार्टीचे संविधान कितें आसा कॉन्स्टिट्यूशन कितें आहा हें तेका खबर ना. आनी तेका म्हाका हांव एक्सपेक्टूय करिना की तेका खबर आसतलें कित्याक लोकांची आमच्या गोंयकारांची एक्चुअली बहुजन समाजाची पार्टी हायजॅक करून आयज तो चलयता आनी ती बहुजन समाजाची पार्टी आमी तेका सांगपाक सोदता ही एमजीपी जी पार्टी आसा ही बहुजन समाजाची पार्टी तेच्या हातींतल्यान काडपाचें काम आरजी निश्चित करतले कित्याक ह्या पार्टीचो वारसो भरपूर आसा. भाऊसाहेब बांदोडकरान जशे गांवागांवांत स्कूल शाळा मागीर बाकीचे जे फॅसिलिटीज दिवपाक लोकांक लागून नाजाल्यार जमनीचे कायदे करपाक जसो तो वावरलेलो आयज हें सगळें परतें जाता. गांवांतली शाळा बंद करपाचें षडयंत्र सुदीन ढवळीकर करता. गांवांतले जमनी खावपाचें षडयंत्र सुदीन ढवळीकर करता. गांवांतले जमनी एक्वायर करपाचें षडयंत्र सुदीन ढवळीकर करता. गांवांतले जमनी व्हडल्या कॉर्पोरेटांक दिवपाचें व्हडल्या व्हडल्या मोठांक दिवपाचें काम सुदीन ढवळीकर करता आनी हें खंय ना खंय तरी बंद करपाचें काम आरजी करता. Thank you. यात ईडीची समन आम आदमी पार्टी पळय कितें आहा तेजे नॅशनल लेवलाचेरूय ते चालू आसा. ईडी समन्स तांकां जे गेला तेजेर इन्क्वायरी चालू आसा. जेन्ना केजरीवालाक अरेस्ट केलो तेन्नाय आमी सांगलेलें की कितें आसली इन्क्वायरी ती पयलीं जावपाक जाय. एट दी स्टेज जेन्ना इलेक्शन येयलें कोड ऑफ कंडक्ट लागले तेन्ना एका पार्टीच्या लिडराक अरेस्ट करप इज रॉंग थिंग. तें आमी तेन्नाय कंडेम केल्लें आतांय कंडेम करता की जर कितें आसा जाल्यार कोड ऑफ कंडक्टा पयलीं तें जावपाक जाय आसलें. कोड ऑफ कंडक्टान प्रत्येक जाण इलेक्शनाक तयार जाता इलेक्शनाची तयारी करता. सो तेंच्यांनी चोरला काय ना स्कॅम केला काय ना ते लोक डिसायड करतले आसले आनी लोक त्या प्रमाणे वोट करतले आसले. Today's Shigmo parade route was changed from the traditional route where it was shifted to the carnival route due to smart city work of the BJP. Can you comment on it? नो ओके हेजेर म्हाका मरे चड हें ना की तो रूट चेंज जाला काय ना तो बट जर जाला जाल्यार स्मार्ट सिटीचेर कितें उलयतले. स्मार्ट सिटी ही प्रत्येक लोकांनी पयल्ली आसा. स्मार्ट सिटीचे त्रास प्रत्येक लोकांनी भोगलेले आसा आनी आयज जर तूं सांगता जाल्यार ते शिगम्याचे आमच्या भुरग्यांकूय आयज इतले ट्रेडिशनल जे इतली वर्सां करताले त्या रुटान वयता जाल्यार तांकां आयज भोगचें पडटा ही वायट गजाल.